रॉबर्ट व्हेकल आसली पेट्रोलिंगा आसली ते सायडीच्यान येतले एक गाडयेन तांकां हाडयलो आनी इन्सिडंट सांगलो ती गाडी त्याच गाडयेंतल्यान ताका इंजर्ड कोण आसा ते घेवन येताले हॉस्पिटलान सो तेंच्यान सांगले नंतर तेंच्यांनी आमचे गाडयान ताका रॉबर्टान शिफ्ट केलो आनी हॉस्पिटलान हाडलो हॉस्पिटलान हाडटकीर ताका डॉक्टरान ब्रॉड डेड डिक्लेअर केलो मागीर विचारपूस केले तेन्ना कळ्ळें की त्या चलयेचेर तेजोच बॉयफ्रेंड आसा त्या बॉयफ्रेंडान तेजेर गनशॉट फायर केल्ली आनी ताका लागून तेजी गळ्या हांगा इंजरी जाल्ली सो त्या इंजरीसान ते एक्सपायर्ड जाले आसा वो खंय जालो इन्सिडंट हो काजूर जालो इन्सिडंट ही एक 4-5 जाण फ्रेंड्स सगळे मेळून तेजी एकट्याची भयणी घर आसा थंय त्या भयणी घरा कडेन कितें तरी काम आसा म्हणून ती काम करपा लागून गेल्ली काम करता करता तेंच्याच घरान ते फायरआर्म आसले तेंच्या फॅमिलीचे सो ते फॅमिलीचे ते फायरआर्म घेवन ती हँडल करता आसतना तेणी तेजो बॉयफ्रेंडान तेजेर पॉयंट आवट केलें आनी फायर केलें मग ते सध्या डेड जालो हय डेड जावन तेजी आतां बॉडी प्रिजर्वेशनान हाडली आसा आनी बाकीच्यो आमचो रजिस्ट्रेशन प्रोसेस आसा तो चालू आसा एक्यूज आसा ताका आमी डिटेन केलो आसा एरेस्ट प्रोसिजर कितें आसा तो जातलो फायर आर्म कसले ते फायर आर्म ते हे भरता ते कसले ते अजून आयडेंटिफाय जाले ना सो ते इन्वेस्टिगेशन चालू आसा